सध्या पेरने एक आमदार आणि एक मिनिस्टरांमध्ये वादावाद चालला. सो कित्याक म्हणून कितें कारण असू शकता? एक एक्स CM तो बाबू आजगावकर, दुसरो आल्लेकर, दोघांचं भांडण आणि तिसरा चालला. दोन्ही कामचोर तसले कार्यकर्ता आसा ते त्यांच्या नावान बॉब मारतात. आल्लेकरान शो मस्ट गो ऑन तशें करून सनबर्नाक लागून इतलो उडयो मारलो. इतले कोरोना वेळार आनी पळयना बरो लग्नाक डान्स करतालो. कामाचें कांय ना हेंकां खंय नाचूंक मेळटा, खंय पिवंक मेळटा, खंय ओडूंक मेळटा, खंय बटवळ जाता, हेच पळोवपाक भोंवता. हे लोकांच्या कुस्तार जगोन येता. थंयसर एकटो भुरगो मेल्लो, तें नांव गांवान गेल्लें. गांवान सांगलेलें आमकां हो अक्षरशः बाबू आजगांवकर काम करना म्हणून. आतां आर्लेकर कितें करता? सेम परिस्थिती सेम. ताणें व्हडलें झेत मारलेलें. सनबर्न आपूण करचो ना, लोकांक घेवन थंय वयतालो, हांगा वयतालो. सरकाराक तेंको दिल्लो ते पळय तेज्या नांवान सुद्दां त्या लोकांनी कार्यकर्त्यांनी सगळें बोवाळ घातलो. हो काम एक कुस्कूट करिना आनी झेत मारता आनी झगडटा. हेंच्या दोगांकूय तेंच्यांनी सांगलें ड्रग्स गांजा हाडपाची कामां हीच करतात म्हणून. हेंचोच हात बीत आसूंक शकता अशें म्हणून बोवाळ घाला हेंचो बोवाळ जाल्या. आनी म्हाका सांग, बाबू आजगांवकराक म्हाज्या वांगडा तो 1995 फर्स्ट कॉन्सुलर जालो. देवान बलवंतर आसलो म्हणून थंयसर तो आमचो मांद्रेकर मेलो, तेज्या जाग्यार तो येयलो. थंयसर जिखून येयलो, बरें आसा. लोकांची काम तरी करूंक जाय. ते हेंची धनगराची घरां बांदल्या ती अर्दी कुटी माथ्यार इनॉग्रेशन केल्या. दुसरे का तिसरे दिसाक तेंच्या माथ्यार येदो व्हडलो कुडको बी पडलो. हांव गेल्लें, त्या धनगरांकूय धड दिली ना. तेंच्या फुडल्यान ती जमीन माती घालून तांकां कितें तरी भाजी बिजी लावन तांकां खावनी म्हणून ती माती घालता. म्हणजे हो वगत पर्यंत तेंचे ते माती घालूंक ना, तांकां ती बाबड्यांक भाजी विकत घाला. मोपा एअरपोर्टाचेर तांकां सांगलेलें कामांक दिता, तांकां फिक्स करता म्हणून केलें. आल्लेकारानूय तीच प्रॉमीस केली, बाबूनूय तीच प्रॉमीस केलें. कितें केलें? हे दोगूय काम केन्ना काचके दुश्मना नाचके असले मेले. हे दोगूय आहा, कांय कामाचें ना. थंयसर हेंचो दोगांचो भांडण तिसऱ्याचो लाभ. एका मेल्ल्याक पळयना पयर जळयलो तो बाबूचो पुतळो बितळो करूं. हो खूब पयलीं जेन्ना तो मिनिस्टर आसलो पळय, डेप्युटी CM, ते प्रमोदान ताका केलो. व्हडलें झेत गाडी चलोवंक जाय न्ही. ते बाबू कवळेकराक आनी ताका बाबू आजगांवकराक कितें तरी करूंक जाय न्ही म्हणून हांकां डेप्युटी केलें. काम दोगांची कामां बरी जायना. आनी मनोहर म्हणून नांव दिलें. धड ते मनोहर पर्रीकराचें नांव संबंद दिवपाक तो मनोहर म्हणटा आपलें नांव तें मोपा आसा तें अजुनूय तो झेत मारता. आपल्या नांवाचो एअरपोर्ट जाला म्हणून. धड तुवें सारको कर, कांयच करूंक ना. तूं मिनिस्टर आसतना, तूं आमदार आसतना थंयसर धड कांय काडूंक ना. ते आल्लेकारूय कांय करचो ना. आनी फुडें ते पेडणेकारांनी व्हडली आशा दवरलेली की हांगासर मोपा येतलो. ते लोक सावथ लोकांचेर बेजारताले. कित्याक आमी नाका म्हणटाले पळय तेन्ना ते आमचेर बेजारताले. आनी तांकां जी स्वप्नां दाखयल्ली तो सत्यानाश करून दवरला. ते कोणाक तरी तेंच्यांनी ते गांवचे लोक म्हणून तांकां एक अपुर्बायेन तेंच्या कावंटर तेका ना. तेंचे थंय टॅक्सीवाल्यांचे हे ना, तांकां बशीचो फायदो ना. तेंचे शेताची जमीन घेतली, तेंचे दोंगर घेतले, तो तांकां पयसो ना, कांय ना. तळमळटा. अजुनूय तेंचे धड काय ना. आनी हे मेल्ले झगडी करतात. हांकां जाय सन बन आनी हे बन आनी ते बन तें करपाक. शो मस्ट गो ऑन आनी हे करचो ना आनी ते करचो ना. असल्यांक न्हू धांवडोन घालपाची. आनी बाबू सांगता आपूण परत रावतलो. आल्लेकाराक दिसता आपूण परत येतलो. थंय भलतोच येतलो, उगडास दवर थंय भलतोच येतलो. हेंच्यांनी एक कुस्कुटाचें थंय काम बरें करूंक ना. कुस्कुटाचें आज मोपा एअरपोर्ट म्हटल्यार कितले लोकांक थंय बेनिफीट आसलेलो. त्या पेडणेकाराच्या लोकांक तेंची जागा, तेंची जमन, तेंचो स्वाद, तेंचे सगळें कांय पळयनासतना एकट्यान व्हडल्या साखळेसून सगळ्यांक मोड्यार थंय घातल्या. गाडयो वयता मरे, साखळेसून गाडी वयता, वाळपयसून गाडी वयता, तांकां ते वयता. त्या लोकांचें कितें? त्या धनगराचें. म्हणूनच त्या एअरपोर्टार रातची भुतां दिसता मरे. रातची भुतां दिसता तें कारण हे वेळ पळत जाल्यार न्हू ते मिनिस्टरांच्या घरानूच घुसून ती भुतांनी गळो चिड्डिना जाल्यार पुरो असले दिसता थंयसर. लास्ट टायम एक चेडवाचें मोलेस्ट जालेलें ती. आनी आतां जर हे कोणी मिनिस्टर कोणी येवंक ना. 3 दीस मोलेस्ट जाले, 3 दीस स्ट्रायकाक रावलेले. अरे बाबा, ते मोलेस्ट जाले जावं रेप जाले जावं आनी कितें जालें म्हणून हांकां पडोन गेला ह्या सोरत्यांक.
ते सिनियर सिटीजनांक पयशे मेळना, विधवेंक तेंचो अपमान जाता, तांकां ते पयशे मेळना, म्हयन्याच्या म्हयन्या वर्साच्या वर्सा तेंची फायली थंय पडोन उरलेली आसा, तांकां पडोन गेला. ते मॉलेज जाले चेडवाक ते तेंच्या समाजाचे लोक बाबे गेले थंयसर, आमी गेली थंयसर, आमी बोवाळ घातले. आमदार जावं एक्स मिनिस्टर म्हणून तरी हो बाबू येयलो, नाजाल्यार आल्लेकार प्रेझेंट आमदार म्हणून थंय येयले. तांकां लोकांचें सूख दूख जाय. हां एक थंय जर बरो आज्जेचो बोटवो जर कितें आसलेलो, दोगांय फाटीक पांय लावन धांवन येतलेले. असले मेल्ले हे, तांकां कांय ना. हे स्वार्थी, हे जावना दवर तूं, हे स्वार्थी. हे आपल्या स्वार्थाक लागून खंयी कोणाचो गळो कापतलो, खंयी कोणाक पुरतले, खंयी कोणाक फोडान घालतले आनी आपली खुर्ची सांबाळटले. असले स्वार्थी, हे निसर्ग द्रोही म्हणटा पळय तसले. तांकां कितें बरें जाय केल्ले, तांकां कितें बरें जाय ना, ती धनगराची घरां तशी उरतले आसले, ते टॅक्सीवाल्यांचे तशेंच हे जातले आसले. हिम्मत करूंक ना. जिखून येयले हाडले मरे तुमकां लोकांनी, जाल्यार तांकां हिम्मत ना. नाल्यार आमी डॅरिंग करता, तुमकां डॅरिंग ना. तुमकां डॅरिंग नाका म्हणून तांकां अशें तांकां भेवडोवपाचें हेतून खरें म्हणून जाल्यार हेका उजोच न्हू, त्या आल्लेकाराचोय तसो उजो घालपाचो आनी ते बाबू आजगांवकारांक वचपाक जाता. तांकां लोकांची कामां करपाचें न्हू. हे स्वार्थी, हांकां फुड्यान उबें करून घेवपाचें न्हू लोकांनी.